नमस्कार. आज आम्ही आजच्या प्रेस कॉन्फरन्सात उटा GKV ही नवीन संस्था जी आसा तुमच्या मुखार एक वेगळा विषय घेऊन येता. युनायटेड ट्रायबल्स असोसिएशन अलायन्स ऑफ गावडा कुणबी वेळी हेजे प्रेसिडेंट आसात श्री विश्वास गावडे, जनरल सेक्रेटरी आसात श्री दया उमेश गांवकर, खजिनदार आसात ट्रेजरर आसात रोमाल्डो गोन्साल्वीस, बाकीचे सगळे आमचे ऑफिसर दुर्गादास गावडे, सतीश वेळीप, मोरू वेळीप, फाटल्यान बसलो सगळे आमचे जे आसात ह्या संघटनेचे पदाधिकारी आसात. विषय सुरू जावचे पयलीं आमच्या अध्यक्षा कडेन सगळ्यांचे आज ह्या प्रेस कॉन्फरन्स ही पहिलीच प्रेस कॉन्फरन्स आसा ताजें स्वागत करता श्री विश्वास गावडे. सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सात जे युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्स ऑफ गावडा कुणबी वेळी ह्या संस्थेचे आमचे मुखेली आमचे प्रकाश शंकर वेळीप राज्यमंत्री, त्याचबरोबर बाकीचे सगळे ह्या कमिटीचे सगळे मेंबर्स, ऑफिस बेरर, त्याचबरोबर म्हणजे पत्रकार. आयज ही पत्रकार परिशदेक तुमचे सगळ्यांचे हांव स्वागत करता. आणि आयज ही पत्रकार परिशद घेवपाचें उद्दिश्ट म्हणल्यार जे भगवान बिरसा मुंडा जयंती उत्सव जो 15 तारखेक जावपाचो आसा, त्या संदर्भान मी संपूर्ण गोंयभर आदिवासी समाज बांधवांक एक उलो मारपा खातीर, एक कवणी पळोवपा खातीर, निमंत्रण दिवपा खातीर आयज ही पत्रकार परिशद आपयलेली आसात. आनी हो जो बिरसा मुंडा जयंतीची उत्सव जो आसा तो अंदूचो आमी ओल्ड गोवा पंचायत ओल्ड गोवा तिसवाडी तालुक्यांत पडटात. 15 तारखेक सांजचे 3 वरांचेर सगळ्यांनी आदिवासी समाज बांधवांनी उपस्थित रावचे हें हांव सगळ्यांक तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता. आनी फुडलें जे आमचो रिसर्च प्रोग्राम जो कितें आसतलो, कसो आसतलो, त्या पद्दतीन आमचे सर प्रकाश वेळीप हे तुमचे मुखार ब्रीफ करतले. आमच्या संघटनेच्या अध्यक्षान विश्वास गावडेन उद्देश आयचो प्रेस कॉन्फरन्स सांगलो. भगवान बिरसा मुंडा यांची 150वी ही जयंती देशभरांतल्यान आणि गोंयाकय साजरी करतात. आणि उमेद जाता की बिरसा मुंडा विशीं गोंयांत चड माहिती नासली. जेन्ना म्हाका गोंयचो ST कमिशन चेअरपर्सन जावपाची संदी मेळ्ळी तेन्नाच्यान आमी ही सुरवात केल्ली कमिशन आनी उटा ह्या संघटने मार्फत. आज आमकां गोंयभरांतल्यान वेगवेगळे कार्यक्रम तेंचे जातात जावचे. म्हाका आमकां अभिमान दिसता की हो बिरसा मुंडा ह्या निमित्तान गोंयच्या वेगवेगळ्या तालुक्या पर्यंत पावता. आनी बरें दिसलें की एक ट्रायबल लिडर जेणे देशा खातीर आपल्यालें बलिदान केल्लें आसा. वयाच्या 25 वर्सां जे झारखंडाचे आसलेले पयले अशे स्वातंत्र्य सेनानी जे ब्रिटिशांच्या विरुद्ध प्रखर आंदोलन केलें आनी ट्रायबलाच्या भितर आनी सगळे समाज बांधवांक एकठांय केलो आनी तांकां बलिदान करचें पडलें. फितुरी लागून बलिदान जाल्लें आसा. ब्रिटिशाक कांय STचे बांदव फितूर जाले आनी त्या फितुरी जेली भितर रांची ह्या जेली भितर तांचो एक संशयास्पद तांकां मरण आयिल्लें आसा. कदाचित हिस्ट्री वूड हॅव बीन डिफरंट. द एज ऑफ 25 वर्सांचेर तांकां जर मरण आयिल्लें नासलें जाल्यार आज जे STच्या बांदवांक अनेक प्रॉब्लम्स फेस करचे पडटात ते कदाचित तितले फेस करपाक पडचे नासले. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा बाबा साहेब आंबेडकराच्या घटनेक आमी मानतात आनी आमकां एक मंत्र दिल्लो ST SC लोकां खातीर तुमी शिकात, तुमी संघटीत जावात आनी तुमी संघर्श करात. आनी आतां पर्यंत आमी कितलो संघर्श केलो म्हाका दिसता सगळे आमचे पत्रकार भाव, सगळे गोंयकार भाव साक्ष आसात.
आता हे 150व्या जयंतीच्या बिरसा मुंडा जे आमचे भगवान बिरसा म्हणटा ताका अनेक तरेचे तेजे कडेन गूण आसले म्हणून भगवान तेजे हातीक एक अनेक तरेचे इवन सुद्दां औषधाचो उपचार म्हणटात की वखदांचे सुद्दां ते दिताले आनी बरे विचार करताले म्हणून ताका लोक हे ट्रायबल लोक ताका भगवान अशें मानताले. अशा ह्या एक महान लिडराचे गोंयांत आमी आमच्या उटा JKV ह्या संघटने मार्फत पयलोच हो आमी कार्यक्रम हेजे पयलीं आमी उटाच्या संघटने मार्फत करताले पूण ह्या संघटने मार्फत जी नवीन आमकां कंपल्शन जालें करचें पडलें पूण हेजो एक पयलो कार्यक्रम करपाक मेळटा. ह्या संघटनेन कांय दिसां पयलीं पार्लमेंट कमिटीची गोंयांत आयिल्ली ST-SCचे जेचे चेअरमॅन आसले श्री पद्मश्री कुलस्ते ताका गोंयच्यो अनेक ज्यो समस्या आसात त्यो आमी ते आमचे डिमांड्स पूट केल्ले आसात. म्हणजे पयलें काम ह्या संघटनेन पार्लमेंट कमिटी दिल्ले कडेन आसा जी मिनी पार्लमेंट म्हणटात. पार्लमेंट कमिटी हाका मिनी पार्लमेंट म्हणटात. तांचे कडेन आमचे विशय कितें आसात ते मागीर सांगतलो ते दिल्ले. पण आज हो एक आमकां संदी मेळटा बिरसा मुंडाचे कदाचित ह्या जयंतीच्या निमित्तान गोंयच्या ST समाज बांधवां भितर काही नवीन सुद्दां एक योजना म्हणा की नवे उपक्रम त्या दिसाच्यान आमी सुरवात करपाक असो विचार आसा. कदाचित गोंयांत वेगळे तरेन परिवर्तन बी जावपाक शकता सो आमी त्या दिसा निर्धार करतले. आनी म्हणून हे एक महान लिडर जावन गेले एक स्वातंत्र्य सेनानी जावन गेले. आज केंद्र सरकारान सुद्दां त्यांचे रिकग्नेशन घेतलें आसा. अनेक ठिकाणाचेर त्यांची स्मारकां आसात. म्हणून गोवा सरकारा कडेन सुद्दां आमी मागणी करतात की बिरसा मुंडाचे स्मारक गोंयांत सुद्दां मध्यवर्ती ठिकाणाचेर आसचें. केवळ रेली काडून हें काम जावचें ना. ताजे नांवान ताजे नांवाच्या सकल तेजे कार्याची प्रेरणा आयच्या युवकांक महिलांक मेळची म्हणून एक स्मारक आसचें आनी त्या कनेक्टेड भगवान बिरसा मुंडा अश्यो नव्यो योजना काडच्यो. आतां आमच्या JKV उटा JKV ह्या संस्थे मार्फत आमी हांगाच्या पयल्याच कार्यक्रमांतल्यान सुरवात करतात ते म्हणल्यार भगवान बिरसा मुंडा पारितोषक किंवा पुरस्कार. भगवान बिरसा मुंडा पुरस्कार हे 2 आमी जाहीर करतले. एक महिलां खातीर आसतलो आनी एक दादल्यां खातीर आसतलो. जेणी राष्ट्रीय पातळीचेर किंवा आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर आमच्या ST समाजातल्या महिलांनी किंवा आमच्या पुरुशां म्हणजे दादले म्हणटा आमी फिमेल आनी मेल अशें जे कोणें काम केल्लें आसा त्या 2 व्यक्तीचो पुरस्कार दिवन आमी 15 तारखेक जो सांगला ओल्ड गोवा हांगा पंचायत हॉल सांजे 3 वरांचेर तांचो आमी गौरव करता. त्या शिवाय आमचो विचार आसा गोंयांत 27 मतदारसंघांत गोंयचे ट्रायबल लोक गावडा कुणबी हे विखरले कडेन आसात आनी हाजे खातीर सुद्दां कितें आमच्यांनी करपा येता. जशें उटा संघटनेन वाडो तितलें उटा ही संकल्पना सोडली. ते प्रकरण सद्या हायकोर्टाक पावलें आसा. ताचेर भाश्य न करता आमकां ऑप्शन जे आसा आमी हांगा जे आसात ते सतत आपल्यालो आवाज लोकशाही पद्दतीनुसार लोकां कडेन आमचे समस्या मांडटात. लोकां कडच्यान समस्या जाणून घेतात. सरकारा मुखार मांडटात. कांय वेळा आंदोलन करतात. हें सतत काम करता आसात आनी हें काम चालूच उरतलें. आनी हेतूंतल्यान ह्या 27 मतदारसंघात जे लोक आमचे ट्रायबल लोक आसात जे 12% आसात हाजे खातीर सुद्दां कशे कशे पर्याय आमी आमचे त्या दिसा म्हणजे 15 नोव्हेंबराक आमी आमचे काही योजना त्या दिसा जाहीर करतले. प्रत्येक मतदारसंघाचो सुद्दां आमचो निमंत्रक आसपाक शकता आनी कोऑर्डिनेशन करपाचें आनी ह्या कोऑर्डिनेशनांतल्यान आमी फुडें एकच संघ ट्रायबल लोक कशे वचपाक शकतले हेजो बी आमी विचार करतले. की आमकां दिसता आयज आमी आयकलां तुमी सगळ्यांक पळयलें की उटा ह्या संघटनेन सुद्दां एक
12 मागण्यांतली मुख्य मागणी असली राजकीय आरक्षण, पॉलिटिकली रिझर्वेशन, जे पार्लमेंटाच्या दोन्ही सभागृहांनी मान्य करून घेतले असते. राज्यसभेनं मानून घेतला, लोकसभेन राष्ट्रपतींनी सुद्धा त्याचेर एसेंट दिल्लो आसा. आता तो कायदो जाल्लो आसा. आमचे ह्या संघटनेची सुद्धा मागणी आसा की ह्या कायद्याची अंमलबजावणी जाता तितले 2027 पयलीं करची. ही ह्या संघटनेची आमची ठोस मागणी आसा. हेजेर सुद्धा आमी सारासार 15 नोव्हेंबर दिसा विचार करतले की जावपाक जाय. हेजे पयलीं आमकां 4 निवडणुका चुकले कडेन आसा. गोंयचे ट्रायबल घटने अशें म्हणलें ना, जेन्ना ट्रायबल डिक्लेअर जाले नंतर तांकां जे अधिकार आसात घटनेचे ते अधिकार मेळपाक जाय. पण 2007, 2012, 2017, 2022 निवडणुका जाल्यो आनी पार्लमेंटान बिल पास जाल्लें, एक्ट जाल्ले आसात. आमी दोन्ही सरकारा कडेन मागणी करतात, केंद्र सरकार, मोदी सरकार आनी डॉ. प्रमोद सावंत सरकार, की तुमी आनीक वेळ काडना आसतना 2027 पयलीं हे लागू करचे. केवळ 3 म्हयन्याचो कालावधी जर भितर हे लागू करपाक शक्य आसा. गव्हर्मेंटाची जर व्हील आसा जाल्यार 3 म्हयन्यान हे जे काम आसा ते काम पूर्ण जावपाक शकता. म्हणून आमच्या ह्या संघटनेची सुद्धा बिरसा मुंडाच्या ह्या 150व्या वर्साचे सरकारान ही आमकां देणगी किंवा गिफ्ट म्हणटात ते दिवचे आनी ह्या लोकांची अनेक वर्सांची मागणी आसा ती पूर्ण करची आमकां खात्री आसा. प्रायम मिनिस्टर मोदी आनी डॉ. प्रमोद सावंत हो जो अनेक वर्सांचो आमचो डिमांड आसा, पेंडींग डिमांड आसा, हेजी ह्या 150वे सरकार प्रातिनिध्य सुद्धा कार्यक्रम कदाचित आसपाक शकता. ह्या दिसा तांच्यांनी ते लागू करचो, कायदो लागू करचो. जे इलेक्शन कमिशनर आसा तांकां इन्स्ट्रक्शन दिवची, जे डिलिमिटेशन. ह्या कायद्याक एक सुंदर सगळें, कसलीच अडचण ना. ह्या कायद्याचो, ह्या बिलाचो जेन्ना अभ्यास केलो, कायद्या अभ्यास केलो, हे 3 म्हयन्याच्या कालावधी भितर हो कायदो लागू गोंया खातीर करपाक जाता. गोंय हे एकमेव राज्य आसा जेतून राजकीय असेंब्ली इलेक्शन ना. सो ह्या संबंधी आमी विचार करतले आनी हेजे खातीर सुद्दां आतां पर्यंत ह्या 15 तारखेच्या नोव्हेंबराच्या 15 तारखेच्या जयंती आसा तेजो आमी गोंयभरांतल्यान आमची ह्या 27 मतदारसंघांतल्यान उपस्थिती आसतली आनी रावतली हाजी आमकां खात्री आसा. आनी त्या वेळार सुद्दां आमी सगळ्यांच्या समक्ष काही ते निर्णय घेतले. जे पार्लमेंट कमिटीक आमी काही जे डिमांड्स सपोर्ट केले आसा तातूंत हो एक आरक्षणाचो एक आसा, विधानसभेक आरक्षण दिवचो हो आसा. त्याच बरोबर जे आमचे ट्रायबल भवन गोंयचें आज गोंयच्या सरकारान आमकां अनेक फावटी परवरी जावपाचें ट्रायबल भवन हेजे संबंदी सांगले कडेन आसा. आमी अपेक्षा करतात आज गोंयभर बिरसा मुंडाची जयंती सरकारच्या पातळीचेर जेन्ना साजरी करता आसतना ही काही आमच्यो समस्या आसा. ट्रायबल भवन हो एक आमचो अत्यंत बर्निंग असो विशय आसा, जावपाक जाय. आनी जे मध्यवर्ती ठिकाण परवरी आसा ह्यो आमची मागणी आसा. त्याच बरोबर आमचे ट्रायबल सबप्लॅन जो आसा, ट्रायबल सबप्लॅनाचें सुद्दां वेवस्थीत इम्प्लिमेंटेशन, ज्यो अनेक 26-27 योजना आसात तांकां सुद्दां लागू करपा जाय. फॉरेस्ट एक्टाचेर सुद्दां गोंयचे सरकारान आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. 19 डिसेंबर पर्यंत हे 10,000 लोकांक दितल्यो आनी हें आश्वासन गोवा सरकारान पूर्ण करचें. हेतू संबंदी सुद्दां आमकां काही आमचे कानार पडटा की लोकां कडेन जमीन चड आसा आनी ही जी सनद दिता आसतना त्या लोकांक कमी जमीन दिला, ही तक्रार आमचे कडेन पावले कडेन आसा. म्हणजे जे आतां आमच्या ह्या संघटनेची मागणी आसा, फॉरेस्टाचे जमिनी सनद दिता आसतना जितली त्यांचे पोजिशनां कल्टिवेशनां आसा तितली जमीन ह्या लोकांची दिवची. हो एक हो सुद्दां तितलो बर्निंग विशय आसा. आमी मागतात की ST लोकांची जमीन, गोंयांत आतां जमीन म्हणजे सगळे कडेन आमी आयकतात जमीन सर्रास विकपाची आसा. आमची मागणी आसा ST लोकांची जमीन आसा ती नॉन ST विकची न्ही, हेजे खातीर सुद्दां गोवोरमेंटान बंधन हाडचें. आमची मागणी आसा की अटल आश्वासक 1,500 जे घर दुरुस्ती करपा खातीर ती
वाढून 10 लाख दिवचे गृह आधार जे आसा एस टीच्या महिलां खातीर ते 2000 मेळटा ते 5000 करचे ह्यो आमची मागणी आसा. काजूचे आमी मागणी केली. काजू हे आमचे सगळे गोंयचे उत्पन्न आसा. एस टी बरोबर नॉन एस टी सुद्दां काजूचो दर फरक 200 मेळचो हो आमचो मागणी आसा. आनी त्याच बरोबर गगन भरारी सारखे भुरग्यांक जी बेनिफीट मेळपा खातीर लिमीट जी आसा ती फ्री दवरची हे आसा. मागीर आमच्यो ज्यो स्कॉलर स्कीम चीफ मिनिस्टर स्कॉलर स्कीम म्हणजे आसा तातूंत भितर रिजर्वेशन भुरग्यां खातीर ना. बरी स्कीम आसा. आमी त्या स्किमीचें कवतूक करता. फुडें शिकपा खातीर इवन गोवा भायर आवट ऑफ द इंडिया वचपा सुद्दां आसा ती स्कॉलर रिजर्वेशन सुद्दां भुरग्यांक आमचे आसचे ह्यो आमचे अन्य विशय आसात. सो एकंदरीत आमी गोंयच्या एस टी बांधवांक उलो मारतात की भगवान बिरसा मुंडा हो कार्यक्रम आमी यशस्वी करपा खातीर गोंयच्या तमाम एस टी बांधवांनी मोठ्या संख्येन ह्या कार्यक्रमाक हजर रावचे ही आमची मागणी आसा. आमचो आनी एक विशय आसा जो केंद्र सरकारा कडेन निगडीत आसा. गोंयांत अजुनूय शेड्युल्ड एरिया ना. प्रत्येक राज्याक शेड्युल्ड एरिया म्हणजे आसता. हो सुद्दां शेड्युल्ड एरिया गोंयांत ना. हेजे संबंदीत सुद्दां गोवा सरकार आनी केंद्र सरकारान ही शेड्युल्ड एरिया डिक्लेअर करची. जे बाळ्ळेचें आंदोलन 12 मुद्द्या खातीर जाल्लें आनी गेल्ल्या 10 नोव्हेंबराक फर्मागुडी हांगा आमच्या 25,000 पेक्षा एकमुखे आमचे 12 ह्या ज्या मागण्याचें निवेदन आमी माननीय मुख्यमंत्र्याक दिल्लें आनी म्हाका दिसता तांणी जें आश्वासन दिल्लें आपूण तें पूर्ण करतलो म्हणून सतत आनी करचें. ज्यो अनेक समस्या आज गोंयांत आसात, भेडसावपी आसात, गोंयांच्या एस टी लोकांक त्रास करपी आसात तेंचें निवारण करचें अश्यो प्रमुख मागण्यो आमी तेजे परत सपोज आमी भगवान बिरसा मुंडाच्या जयंतीच्या साक्षीन हाजे परत एकदां आमी निर्धार करतले आनी काही नवीन उपक्रमाची सुद्दां त्या दिसाच्या येणाऱ्या काळांत आमकां ठरोवपाची आसात. आनी म्हणून गोंयच्या तमाम युवक महिला आनी मोठ्या संख्येन हजर रावचे आनी भगवान बिरसा मुंडाची 150वी जयंती जेणे सदांच ट्रायबला खातीर संघर्श केल्लो आसा. जमनीचे हक्क मेळोवपा खातीर सुद्दां ब्रिटिशांच्या विरुद्ध ताणें आंदोलन केल्लें आनी आजही परिस्थिती आमकां गोंयांक सुद्दां आपल्याल्या अधिकाराच्या मेळोवपा खातीर संघर्श करचे पडटा. आनी म्हणून तुमी मोठ्या संख्येन हजर रावचे ही आमची ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांत आमचें सगळ्यांक आव्हान आसा. सगळ्यांनी येवचें. नमस्कार. त्याची हे बांदचे म्हणून म्हणटा न्ही खंय बांदचे अशें मध्यवर्ती सद्याक पणजे म्हाका दिसता सगळ्यांचे जर आसत पणजे राजधानीचें ठिकाण आसल्यान बिरसा मुंडाचें स्मारक पणजे आसचें म्हाका दिसता एक स्तुत्य अशें जावपाक शकता. आज अनेकांचे आमी स्मारक बांदतात पूण हो जो केवळ जर एस टी जालो पण तो एक देश स्वातंत्र्य सैनीक जालो मोठो महान. सगळे कडेन तेंचे युनिवर्सिटी आसात, तांचे एअरपोर्ट आसा तांचे नांवाचे कॉलेजी आसात, म्हणजे मोठे प्रोजेक्ट तांचे नांवाचे आसात. काही राज्यांनी बिरसा मुंडा जयंती दिसा सुटी आसता. आतां ओरिसा झारखंड जर घेतले डिक्लेअर करता मोठो उत्सव तांचो साजरो करतात. सो गोंयांत सुद्दां 12% कमी लोक ना. तुम्ही मुद्दाम 27 असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी एस टीची से आसा वोटींग हें आसा. सो तुमकां दिसता तुमी हे इतल्यान असेंब्ली दवरपाचें ती तेजे दिसा ठरोवपाचें कशें सी आतां तुमकां अजून रिजर्वेशन मेळना. हे बॅकग्रावंडांतल्यान तुमी 27 कॉन्स्टिट्युएन्सीचे विचार करता. 27 आमी इलेक्शन करता म्हणलें ना. गोंयांत 27 कॉन्स्टिट्युएन्सी पॉप्युलेशन आसा. यस आमी तेंची बांदणी करतले की समजा एस टी लोक आसात आज सी तेणे कोणाक सपोर्ट करचो दिस इज अ डिफरंट थिंग. पूण 27 कॉन्स्टिट्युएन्सी आमकां आयडेंटिफाय आसा समाज बांधव आसा तांकां बाबा लागीं करप आय थिंक इट्स बरोबर न्ही. कदाचित फाल्यां समजा who knows tomorrow that the formula may emerge as a ST party. गोंया एस टी पार्टी केला कोणी
ना अशें जावपाक करपाक शकता. असे टायम विल टेल. प्रत्येक राज्यांत आतां कोण एस टीचे पॉलिटिकल पार्टी आसत, एस टीचे खासदार आसतात, एस टीचे आमदार आसतात, पार्टी करून न्ही. सो मे दॅट फ्युचर जनरेशन, यंग जनरेशन कॅन थिंक न्हू. some can start. Already some आमकां अप्रोच जाता, तुमी पार्टी कित्याक करनात. आमी म्हाका दिसता म्हणल्यार तुमच्या टायमान हें सुरू जावपाक जाय. वाय नॉट. So आमी ते तूं भितर आसतले नासतले, बट पार्टी कॅन, एनीबडी कॅन, ही कॅन फॉर्म द पार्टी, ही कॅन फॉर्म द पार्टी. केन्ना जातली? टायम विल टेल. प्रकाश बाब, सरकार जेन्ना बिरसा मुंडाची हेजी व्हडली गव्हर्मेंटाच्या थ्रू जो प्रोग्राम करता, तुमी आनी ते एला जॉयन जावन कित्याक प्रोग्राम करपाक सोदिना? तुमी तांकां कित्याक जॉयन जायना? सी, आमी पयलीं गोंयांत आमच्या संघटने मार्फत आमी स्टार्ट केलें. ओके, आमी स्टार्ट केल्ले ते आमी समजा इवन इन्क्लुडींग आमचे कोरोना वेळा सुद्दां आमी आमचें काम चालू दवरलें. गव्हर्मेंटान आपल्याले समजा करता, गव्हर्मेंटान करता तशी आमकां उमेद न्ही. आमी फर्स्ट आमकां गोंयांत हाडपाची आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी, सुरवात जाली. आतां ताजें रिकग्निशन गव्हर्मेंट घेतलें, आमकां कांय वायट दिसना, उलट आमकां हॅप्पी. बट आमचे संघटने मार्फत जालें जाल्यार ताका वेगळें कांयच ना. पूण तुमी सरकाराक सांगना की आमकांय घ्या बरोबर म्हणून? कित्याक आमी रिक्वेस्ट करपाची? म्हणजे खंय तरी दोन ग्रुप जाता अशें? ग्रुप न्ही, सरकार समजा करता तांकां अवश्य करचें न्ही. आमी हाडयला सरकारा कडल्यान म्हणलां. सरकार तुमकां विश्वास घेना आसता. सरकार समजा कोण विचारले जाल्यार आमी ताचेर विचार करपाक जाय. आमी आमचे समजा स्वतंत्रपणे करपाक. आतां गव्हर्मेंट समजा एनी नॅशनल डे सेलिब्रेट करता, आमी एक स्कूल रनिंग, आमी स्कूल करतात आनी कोण आपल्याला ऑर्गनायझेशन चलयता, ती स्वतंत्रपणे करता न्ही. वॉट्स रॉंग? गव्हर्मेंटान मोठे करचोच आमकां समजा शक्य आसा ते आमचे पद्दतीन करपाक, नॉट ए डिविजन. सो वी आर प्राउड. गव्हर्मेंट इज ऑल्सो सेलिब्रेटिंग ऑन बिग लार्ज स्केल ऑफ द भगवान पुजा. भगवान पुजा म्हणटा कोणा एकट्याचो एसटीचोच न्ही. तुमी पार्टिसिपेट जातले गव्हर्मेंटान? आमचे सगळे कार्यकर्ते जे आसात न्ही ते भागात जातले न्ही. बट एज ए ऑर्गनायझेशन वी हॅव टू कीप अवर आयडेंटिटी न्ही. वी हॅव टू सी नॉट ओनली न्ही. आतां पळय पार्लमेंट कमिटी आयली, गव्हर्मेंट हॅज नॉट इन्वायटेड अस ऑर एनी कमिटी. दोन्ही प्रोग्राम सेम टायमार जाता. तुमी सांगला 3 टायमींग आनी गव्हर्मेंटाचो प्रोग्राम हांगा मडगांव रॅली त्याच टायमार अशी पावता. आमची आमकां तितले ऑफिशियल आमकां कांय कळयना. सर, तुम्ही फॉरेस्ट रायटाक पण फॉरेस्ट रायटा खातीर कमी जमीन दिता अशें तुमचे कडेन कितें केसीस आयल्या? या आमचे 2 दिसां पयलीं सुद्दां आमचे काल सुद्दां आमचे केपें तालुक्याची मिटींग आयकयात. केपें तालुक्याची मिटींग जाली. आमचे कडेन जमीन आसा 10,000 कल्टिवेट केल्ली, बट तांकां दिला ह्याक ना त्या कारणाचो 2 परमिशन. जाल्यार पारामिटर वेगळे आसा. आमची मागणी आसा जे तेंचे पोजिशन आसात, उत्पन्न जरी ल्हान जरी आसले, बट दे हॅव गॉट लास्ट मेनी इयर्स तांची पोजिशनां आसले. तुमी ते सपोज तुमची उत्पन्न कमी आसा, झाडां ल्हान आसा, दीज आर नॉट पारामिटर. पोजिशन इन द लँड इज अ पारामिटर. आनी म्हाका दिसता जवळ जवळ 15 वर्सां पयलीं तेंची पोजिशन जितली आसा ती फ्रीज केल्ली आसा. म्हाका दिसता संबंधी आमच्या काणकोणांत सुद्दां तेंचे कडेन पोजिशन चड आसा. उलट आनी गव्हर्मेंट रेव्हेन्यू लँड आसा, सो ही जमीन तांकां मेळपाक जाय. आयज एस टी लोकांचे जर आमी स्टडी केली जाल्यार कॅश्यू हें तेंचें मेन उत्पन्न आसा. काजूचे उत्पन्नाचेर आमच्यो ह्यो गांवांतल्यो सगळ्यो ट्रायबल लोकांची फॅमिली जगता म्हणल्यार जाता. उत्पन्न कमी जालें की तांकां त्रास जाता म्हणून. आनी ह्यो जमिनी फॉरेस्टाच्यो जमिनी भाऊ साहेबाचे आमी सामके तांकां धन्यवाद म्हणटात. तांणी तांच्या आशिर्वादान ही जमीन तांकां मेळ्ळ्यो आनी त्या जमनी तेणें उत्पन्न काडलें. आज कितलीं वर्सां ती पळय तांची पोजिशनां आसात. सो आमच्या ह्या संघटनेचो मागणी आसा, जे उत्पन्न काडलें आसा तांची पोजिशनां आसा ती म्हाका 20,000 आसूं, 40,000 पर्यंत तांकां दिवपाचो अधिकार आसा. सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम यू कॅन अलॉट मॅक्झिमम अंडर नॅशनल हॉर्टिकल्चर मिशन 40,000. सो दॅट इज द क्रायटेरिया नॅशनल लेवल. तुमी ती क्रायटेरिया सुद्दां गोंयांत मान्य करात न्ही. So government has already decided up to 40,000. So why are restricting here? Peace. फाल्यां अशें जावप तो परत विशय येतलो आमचे कडेन. तुमी दिले म्हण सांगतले, बट नॉट इन प्रपोर्शन. पोजिशनां आसात चड आनी दिता लोकांक अजून खबर ना. पेपरार इशू दे आर नॉट अवेर वॉट इज द एरिया इज गिवन. सो दॅट हो एक इशू जावपाक किनाऱ्याक जाता.
कितले केसी केपेंच्यो आनी दुसरे तालुके केप्यां आय डोंट हॅव रिकॉर्ड एक्झॅक्टली बट ऑल ओव्हर गोवा एक 10,000 आसात 10,000 अशी केसी येयल्या अशी केसी आसा गव्हर्मेंटान जे केला अशें जाला तेजे सगळ्यांक जातलें ते आतां आनीक एक बरी याद केली आमचे रुमाल भाव म्हणजे सालसेतचे आमचे लिडर की हांगा एसटी कॉर्पोरेशनाचे मडगांवांत एक ऑफीस आसा ओल्ड आमची कलेक्टर ऑफीस आमचे म्हायती प्रमाणे कितें आतां बंद करून ते पणजी व्हरपाक सोदता आमचे एसटी कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन हांचे कडेन आमचे तांकां आमी सांगपाक सोदता की हे सावथाक एसटीचे लोक चड आसात जे तुमचे एसटी कॉर्पोरेशनाचे मडगांवां जे ऑफीस आसा ते तुमी मडगांवां दवरात ह्या लोकांक पणजी वचपाची फावटी मारपाक लायनाकात हांगसा मामा कार्दो जेन्ना एसटी कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन आसले ताणें खूब खटपट करून सावथा हाडले ते सावथाकच आमचे मडगांवांत उरचे ही सुद्दां आमची ह्या उटा JKVची मागणी आसा जेणे करून आमच्या लोकांक त्रास जावचे ना थँक्यू थँक्यू सगळ्यांक आतां